तेशकन नवी जबाबदारी आयिल्ली आसा। गेली 13.5 वर्सां नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच पण केले आनी खूब काळ गेल्लो आसा आनी एक नवी जबाबदारी अटल ग्राम एजन्सीची चेअरमॅनशीप मेळ्ळ्या। कशें दिसता हे सगळें? सर्वप्रथम हांव म्हाजी जी जबाबदारी सोंपयल्ली आसा गोंयचे सरकार तशेंच आमचे गोंयचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी खास करून आमचे सांगे मतदारसंघाचो लोकप्रिय आमदार तथा आमचो गोंयचो समाज कल्याण मंत्री हेणी जी म्हाजेर जी चेअरमॅनशिपाची जबाबदारी सोंपयल्ली आसा ती तेजे बद्दल हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा पयलीं म्हणल्यार। आनी दुसरें म्हणल्यार जवळ जवळ गेल्या 3 टर्माक नेत्रावळीचो हांव सरपंच आसले कारणान म्हाका खुबशे गोश्टीचें ज्ञान आसा थंयचें। आमचें जें ज्ञान आसा जो अनुभव म्हाजे कडेन आसा त्या अनुभवाच्या नेटार आमचे जे माननीय मंत्री आमचो स्थानीक आमदार जे जे विचार दवरतले तेंचे विचार आनी जी कमिटी आसा मेंबर आसा तेंचे सगळ्यांचे विचार आनी जी आदर्श अटल आदर्श ग्राम जे आदर्श ग्राम करपाची जी संकल्पना माननीय आमचो मुख्यमंत्री माननीय आमचो मनोहर पर्रीकर हेणी जे आमकां नेत्रावळीक करून दिल्ली ती डेफिनेशन म्हळ्यार आदर्श ग्राम म्हळ्यार कितें हे आदर्श ग्राम सार्थ करपाचे आमचे जे सोशल मिनिस्टर आसा हेंच्या सांगातान आनी आमची जी सगळी टीम आसा हे सगळे टिमीचेन आनी जे पंचायत सगळे लोक आसात जे कार्यकर्ते आसात तेंच्या सगळ्याच्या सांगातान आमी फुडें व्हरपाचे प्रयत्न करतले। कितें संकेत मेळिल्ले एक्सेप्ट केल्ले की इतले ह्या निवडणुकीच्या तोंडार ह्या आपणाक जबाबदारी येदी व्हडली मेळटली अशें कितें आयडियाज आशिल्ल्यो? ना, एक्चुअली म्हाका हेजो अंदाज मातसो अजिबात अंदाज नासलेलो आनी आमी तेन्ना अपेक्षाय करूं नासलेली। तरी आसता आमदारान म्हाका काल सकाळी सांजे रातचो फोन केलो की फाल्यां सकाळीं तूं पणजी यो म्हणून कित्याक लागून तें सारकी खबर नासली आनी त्या निमित्यान हांव एक्चुअली फोंडें वचपाचोच आसलेलो काही कारणास्तव प्रायवेट कामा खातीर हांव थंय गेलो तेन्ना थंय गेले नंतर तेणें डायरेक्ट म्हाका चेअरमॅनशिपाची जी ऑफर आसा ती दिल्ली आसा। नेत्रावळीच्या ग्रामस्थांक कितें मॅसेज आसा की खूब तेंपानी आनीक फावटी तुका लोक एक्शनीक पळयतले? म्हाका नेत्रावळीच्या लोकांक इतलेंच सांगून दिसता म्हाका की जी आमची माननीय आमदार आमचो मंत्री आसा ती कामां सगळीं मुखार व्हरतात तरी आसतना नेतृत्वाचे लोक आसा ते स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग वाडोवपाक जाय। ते वाडोवपा खातीर जे प्रत्येकाचे इकॉनॉमीक जे इन्कम आसा तें वाडपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी अटल आदर्श ग्राम योजनेंतल्यान जे जो फंड मेळटा ज्यो योजना आसात त्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले। लोकांक इतलेंच हांव विनंती करता की आमकां तेणी सगळ्यांनी सहकार्य करचें आनी ही सगळीं कामां मुखार व्हरपाक तेणी आमकां आशिर्वाद दिवचो। आतांच आमी पयल्या गोंयच्या सीएमान तुका कॉंग्रेच्युलेट केल्ले आसा सो हें कशें दिसता तुमकां? ज्या सीएमान जो आमचो धडाडीचो तरणाटो सीएम आसा ताका जे ल्हानसा म्हणजे ग्रासरूट लेवल जे ज्ञान आसा तशेंच तरणाट्याचे जाणटेल्यांचे सगळे लोकांचे सगळे स्तरावयले लोकांचे तांकां अत्यंत म्हत्वाचे ज्ञान आसात आनी तेणी म्हाका कॉंग्रेच्युलेशन केलें आसा तेन्ना तांकां देव बरें करूं म्हणटा। भाई आमी तुमचे फुड्यान येतले नवीन जबाबदारी आनी जे सांग्या भागांतले जे सद्याक तुमी वावुरता एकदम मुखेली म्हणून ग्रोथ जायत आसा बीजेपीचो तशेंच पळयलें जाल्यार शेषकांत गांवकाराक नवी जबाबदारी मेळिल्ली आसा ह्या सगळ्या दृश्टिकोनान तुमी कितें म्हणटले? हांव पयलीं सद्याक शेषकांत गांवकाराचें अभिनंदन करता की एक जबाबदार व्यक्ती आसा ती दिल्ली बद्दल। त्याच बरोबर आमचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचे धडाडीचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे बी एक अभिनंदन करता की तेमी एक रायट मनशा खातीर रायट टायमार एक नेतृत्व दिला जेणे करून नेत्रावळी गांवचे अटल ग्रामाक जेन्ना आमचे स्वर्गीय मनोहर पर्रीकरान जो पळय अटल ग्राम म्हणून पळय एक स्टार्ट केल्लो तो एक बरे चालीन फुडें वयतलो आनी शेषकांत गांवकार एक धडाडीचो एक्सपिरियन्स सरपंच म्हणून आसलो ताका भरपूर अनुभव आहा हो ते काम अटल ग्रामाचें नक्की फुडें वतलें म्हाका पूर्ण विश्वास आहा आनी एक गांवा भितर पॉप्युलर मनीस। सो थँक्यू।